एक म्हयनो असेंब्लीचे पयलीं एक ऑर्डिनन्स प्रोमुलगेट जाता. आमची गोंयचे असेंब्लीचे सेशन 25 तारखेक आसा. 20 तारखेक 20 डिसेंबराक हे ऑर्डिनन्स प्रोमुलगेट केला. हाजो अर्थ कितें की कोणाक तरी उजो पेटला आनी सरकार सारकें तातडीन कितें तरी एक सोल्युशन हाडूंक सोदता. हातूंत अर्जन्सी कसली आहा? हे हो जर एमेंडमेंट आमी वाचलो, हो एक प्रमोद सावंताचो गोंयकार विरोधी एमेंडमेंट असो म्हणून सारको हाजो सारांश घेवं येता. हातूंत फक्त हानी जातली म्हणटा ती स्थानीक नीज गोंयकारांक ज्यांची दुकानां आसात त्यांनी लीज आउट केल्या वा जे दुसऱ्यांक तांणी भाड्याक दिल्या वा कितें अशें आसात तांकां त्रास जावंक शकता. आनी जो मनीस येतलो सो गोंयचे बाजार गोंयकारांच्या हातांतल्यान काडप हें सरकाराचें कॉन्स्पिरसी, ही सरकाराची सारकी हें कारस्थान हे एमेंडमेंटांनी हें उघड जाल्लें. आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आनी एक आमदार म्हणून हांव हे ऑर्डिनन्स एसेंब्लीन ओपोज करतलोच. पूण ऑर्डिनन्स ओपोज एसेंब्लीन करून आमचे कडेन ते कितले नंबर आहा आनी ताजें कितें जातलें म्हाका गॅरंटी ना. पूण म्हाका अशें दिसता की खंयचोय स्थानीक आनीक स्वाभिमानी गोंयकार जाका दिसता की आपूण जंय काम करता थंय गोंयकारवादी सरकार आसूंक जाय म्हणून ताणें हे सरकाराचे विरोध करपाची गरज आहा. उघड विरोध जावंक जाय. सगळे दुकानदार, सगळे बाजारकार हांकां आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. ओपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामदिनूय म्हजे कडेन सकाळीं उलयला. आमी ताजे कडेन कोऑर्डिनेट करतले टू फायट दीस ऑर्डिनन्स. म्हाका क्लियर कट अशें दिसता, काल मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आहा की आपूण होम मिनिस्टराक मेळ्ळो. होम मिनिस्टरा कडेन आपूण म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन डिस्कस केलें. अरे म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन डिस्कस करपाक होम मिनिस्टर जाय पडलो तुका? कितें डिस्कस केलें म्हळ्यार कोण कोण सगळे लोक आहा, स्थानीक लोक आहात, जे ग्रुप्स आहा तांचे स्क्रू टायट कशें करपाचें हें डिस्कस केलें तुमी? हो म्हाका मुख्यमंत्र्याक म्हजो प्रश्न की गोंयचे दुकानदार, गोंयचे बाजारकार आहा तांचे स्क्रू टायट करुया, तांकां दिम्यांनी हाडया कशें, आनी मागीर तांकां सांगया की बाबा बीजेपी जर जिखली जाल्यार तुमकां तुमची दुकानां परती मेळटली, नाजाल्यार कोण तरी भायलो येवन ती व्हरतलो म्हणून. हें कारस्थान तुवें रचयलें दिल्ली वचून काल? हो प्रश्न म्हजो मुख्यमंत्र्याक आसा. आनी गोंयकार जे बाजारकार आसा तांकां अशें ब्लॅकमेल करून तांचो सपोर्ट केन्नाच मेळना गोंयांत. गोंयाक कोण तूं धमकी दिवन म्युनिसिपालिटी जिखूंक शकना. म्युनिसिपालिटी जिखप काम करून. जो मनीस काम करता, जो लोकां मदीं आहा ताका लोक निवडून दितात. एक कोण भायले आयले आनी कोण व्हडली भाशणां दिली म्हणून कोण इलेक्शन जिखना आनी आमी फेस करपाक तांकां तयार आहा. आनी जे सगळे अशे गोंयकार वाद म्हणून जो आहा म्हळ्यार सगळे गोंयकाराचे हितान जे आमी फुडें वचूंक सोदतात आनी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. इवन म्युनिसिपालिटीक वचून ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाक सगळ्यांनी एक जावंक जाय. आनी बाजारकारांनी जे स्थानीक लोक आहात तांकां सगळ्यांक ब्लॅकमेल करपाक सरकार सोदतात आनी सगळ्यांनी आमकां आदार करपाक जाय आनी आमी तांकां आदार करतले. हे ऑर्डिनन्स कसलें व्हडलें ऑर्डिनन्स आयिल्लें आहा, हाजे पयलीं ऑर्डिनन्सां पिनून उडयल्लीं आहा. तशें ऑर्डिनन्स पिनून उडोवपाचो टायम आमकां आयला. तो एसेंब्लींत न्ही पूण भायरूय तें पिनूंक जाय. आनीक जी मतां पडटली हे म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक तांणी बाजारकारांनी दाखोवन दिवंक जाय की आमी स्वाभिमानी आनी आमी विचार करूंक शकता अशें बाजारकार म्हणून. आमकां उगीच कितें खंयच्यो काणयो सांगून फटोवंक जायना. ऑर्डिनन्स हाडपाची गरज कितें आसली? तुजे कडेन मेजॉरिटी आहा, तूं हाड मरे तें एसेंब्लीन बील म्हणून कर डिस्कस. आमकां ऑपोजिशनाक बरोबर घे. धर हें सगळ्यांच्या फायद्याचें आहा जाल्यार तें करूं आसलें. हें कित्या खातीर? वॉट इज द अर्जन्सी? अर्जन्सी इज ओन्ली आयदर ते केपेचे दोन कितें व्हड घालपाक आनी दुसरें की एक व्हडलो गोठ्ठो वोट जो आहा तांकां ब्लॅकमेल करून तांकां दिम्यांनी हाडप, तांकां धमकी दिवन तांकां परते लागीं करप, हें तांचें हें आहा. आनी कांयच ना. जिल्ला परिशद इलेक्शन कोविडान जिखयलें तांकां. हें तें असल्या ऑर्डिनन्सान जिखोवंक सोदता. ऑर्डिनन्सां घालून इलेक्शनां जिखनात गोंयांत. आनी तशी जर जिखली जाल्यार हे जे कोण सपोर्ट करतले फाल्यां हे धमकेचेर बसून हे आसचें ना थंय.
हेच नांवच चेंज करपाचें, न्यू मार्केट म्हणून आसचें ना तें, ताका आनी कसलें तरी नांव घालचें पडटलें. तें खंयचें नांव तें म्हाका काडूंक नाका, कित्याक ताजेर उगीच एक पर्टिक्युलर कोण लोकांचेर कोण तर म्हणून हें. पूण बेसीक गव्हर्मेंटाचे एक्स्टॉर्शनेट पॉलिसीज ज्यो आहाय, म्हळ्यार एक्स्टॉर्शन करून पयशे काडपाच्यो पॉलिसीज, ज्यो सगळ्या तळाचेर तुका दिश्टी पडटा. टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर दिश्टी पडटा, हॉटेलवाल्यांचेर दिश्टी पडटा, ट्रक ड्रायव्हरांचेर दिश्टी पडटा. हें सगळ्याक जे भायल्यान हाडप, कित्याक तांचे कडल्यान पयशे मेळटा. कंत्राटदारांचेर दिश्टी पडटा, कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर भायले कॉन्ट्रॅक्टर पयशे दिता ते उलयना. सो हें सगळें जें कारस्थान आहा, दीस इज पार्ट ऑफ द सेम थिंग, जस्ट एन एक्सटेंशन ऑफ द सेम. Vijay, regarding Madgaon market, आजच्या परिस्थितीत around 30% of the Madgaon market shops are either sublet to the outsiders or have been sold to outsiders. So in that context, what आता जो तुमच्या भायल्यातले ऑलरेडी भायल्यांनी मार्केट कॅप्चर केलं, ऑलरेडी भायल्यांनी मार्केट कॅप्चर केला म्हणून कशें आहा, गोंयांत जे गोंयकारांनी कितें स्टेप घेतल्या लीज आउट करपाक वा कितेंय करपाक, हें तांकां अशें म्हळ्यार अशी सिच्युएशन तयार जालां, चड करून सरकाराची इनेबिलिटी तांकां जस्टीस दिवपाक, विच हॅज फोर्स्ड देम टू लीज इट आउट. सो हाजो अर्थ कितें, सारकें सरकार झोडपा खातीर डायरेक्ट गोंयकारांक मार्केटांतूच भायर काडूंक सोदता. यू आर मेकिंग इट इन टू ओपन. म्हळ्यार एक मनीस जंय दुकान घेवन बसला, जनरेशनान ताचो बापूय बसला, तो भुरगो बसता, तो ताका फाल्यां एक बिंदास एकलो मारवाडियांतल्यान भायर काडटलो, कोट करून, ऑप्शन करून. म्हणजे सगळें गोंय ऑप्शनाक काडलां. अशें जर आसा, सगळें गोंयूच जर ऑप्शनाक काडलां, जाल्यार गोंयकार गोंयांत कितें फायदो उरलो. गोंयकार स्थानीक मनशाक प्रोटेक्शन आसूंकूच जाय. हांव जाल्यार क्लियर आहा की जो मनीस गोंयकार आसा, त्याच्या नांवार लागला, जो खानदानी तांचो बाजारकार म्हणून ताका प्रोटेक्ट करूंकूच जाय. ताणें लीज केला, हें केलां, दीस मे बी एबेरेशन्स, आनी ताका तसो कायदो हाडूंक जाय जाल्यार ऑपोजिशनान कडेन डिस्कस करूंक जाय आशिल्लें. ते मतदार न्ही, ते लोक न्ही, ते गोंयकार न्ही. आतां तुमी तांकां मारवाड्याक एकूच भशेन ट्रीट करता. जो कोण काल आयलो ताका तोय सेम आनी होय सेम, अशें जावंक शकना न्ही. ते पिळग्यो तांच्या हांगा बाजारांत गेल्ल्यो आहा. दे हॅव सीन द ट्रान्झिशन ऑफ द बाजार फ्रॉम पोर्तुगेज टू इंडियन गव्हर्मेंट. कितें जालां ते एक लॉबी मरे, ती मार्केट म्हणटा एक प्रेशर लॉबी पसून मरे. इवन इन पॉलिटिकल चेंज हाजे पयलीं केन्नाय कितें आसता जाल्यार बाजार बंद जातालो. कित्याक जातालो, ते एक स्टँड घेताले, गोंयचे फावरात स्टँड घेताले, तांकां रस्त्यार उडोवप ओन्ली बिकॉज ऑफ मनी. सो सरकार पयशा खातीर कितेंय करूंक शकता. फाल्यां तांकां गांजा ते विकता म्हणलें, तूं बंद उडयतलो तांचें. तेंच आसतलें हांचें. हें गांजा विकपाचें एक सारकें मार्केट म्हाका दिसता इस्टॅब्लीश करूंक सोदता सरकार. नाल्यार आनी कांय दिसना. हें इज पार्ट ऑफ द सेम कॉन्स्पिरसी. गांजा खंयचो गोंयकारान सांगिल्लें, प्रमोद सावंताक फुडें हाड म्हणून गोंयकारान सांगून आसलें, कोणे तरी जम्मूच्यान सांगिल्लें. म्हाका आतां दिसता कोणे तरी वयल्यान सांगला ताका ही बाजार दुकानां आमकां जाय म्हणून, आनी ते ताणें काडलीं विकपाक. हाज्याच खातीर म्हणटा हांव तो सावंतवाडीचो सरकार म्हणून. हांव पिसो न्ही तो सावंतवाडीचो म्हणपाक. कांय वर्सांनी मडगांव म्युनिसिपालिटीन 2 फावट रेंट इन्क्रीज करपाचे प्रपोजल आनी जाका तुमी ओपोज केल्लो. एक मिनीट, तुमी ओपोज केल्लो, त्याच बरोबर तुमी कांय जाणांनी सबलेक्ट केलें 40-40 हजार रुपयांक, आनी म्युनिसिपालिटीक तुमी अजून 500 भाडें भरतात. सो तुमकां अशें दिसना की म्युनिसिपालिटीक थोडी इन्कम जावपाक जाय? पळय, आमी हे मार्केट आमी पयलीं विजय सडे आमच्या आमदाराक खरें ताणें 2 उतरी इतली बरी सांगली आमकां. गोंयकाराक पडपास सांगली. ताणें सांग भायले लोक हाडटा म्हणून, तें 100%. आतां म्हाका सांगा, भायले लोक गोंयांत खंयचे आयल्यात? आमी हाडल्यात, आमी व्यापाऱ्यांनी लोकांक हाडल्यात, कोणे हाडल्या लोकांनी? बाकी लोकांक तुमी सगळीं दिता. आतां फ्लॅट जावं कितें सगळे भायले लोकांक विकता. फाल्यां तशी परिस्थिती तुमी तांकां दितले भायले लोकांक, आनी तुमी सांगता आमी दुकानां विकले म्हणून. एक ध्यानात दवरी, आमी कोन्ना आजून दुकानां मार्केटांत विकली ना, फक्त चलोवपा दिल्या. कित्याक तें सांगता तुमकां. हांव लग्न जालां, म्हाका भुरगीं ना, म्हाका जाणटेपण आयलां, हांवें तें शॉप कोणाक चलोवपा दिलां. कित्याक लागून म्हाका फोर्स ना म्हणून म्हाजे त्या पयशांचेर हांव म्हाजी संवसार चलयता. म्हागे लोन कितें आहा तो क्लीन करता. तेका लागून आमी तें भाड्या दिलें. आनी कोणाले घोव मेले आहा, तेंगे रान बायलां आहा, तांकां लागून हें ती बायलांनी तांकां दिल्लें आहा शॉप चलोवपाक. एकल्यान शॉप विकूना. आनी आमी कितें करता आतां, तेंचे एक कॉज घातला, चलये खंय रायट्स ना. चलये फक्त आपोर आसतना तें तुका चलोवपाक दिता 10 वर्सां.
आमी सगळं चलयान लग्न केलें मागीर आमी कितें खावपाचें आमी जावया फुडें वचून पडचें पडलें हो तुमी सगळें सदां तुमी कोणी आन्सर करता कितें तुमी भाड्या दिल्या हेजे पयलीं विचार करूं तुमकांय खबर आसतलें तुमच्या कोणाच्या सायडाचेर दुकान आसता बाजारांत ती कोणें जाल्यार चलयेचेर जावयान दवरलें दुकान आसतना आनी कोणें दवरलें ती चलयता कित्याक लागून तेजें आमचें पोट भरता जाणटेपणां आमकां कितें जाल्यार मेळटा आतां दुयेंती इतलें येयल्या आमकां खर्च इतलो वाडला इतलो खर्च वाडला तो आमचें खर्च जावपाना फाल्यां जाणटेपणां आमकां तो आदार म्हणून आमी दुकान ती भाड्या दिल्या आमी कोणाक विकूना अजून भाड्या दिल्ली दुकानां भाड्याकच दवरलेलीं आसा कारण कितें आहा तें आमचें पोट भरता म्हणून तेंकां आमी दिल्लें आहा लोक मिस गाड करता कोणाक सांगता आमी काल सीएमा बसून तेंच सांगना तुमी भाड्या दिल्या हो अर्थ काडनाका म्हणून म्हागेली चवथी पिढी आतां चवथी पिढी म्हणून आमी लोकांक म्युनिसिपालिटी काडून दिवया अशें नाजाल्यार गोव्हर्मेंटान कितें करपाचें आमकां सीएमान आमच्या घरांत सगळ्या फॅमिलीक गोव्हर्मेंट सर्वीस दिवची जाणटेपणां आमकां काय मेळटा एक मिनट आता एक कन्सेप्ट आहा अमेरिकेक पयलीं जे इलेक्शन जिखला जो बायडन तो खंयच्या उतराचेर जिखला स्टिम्युलस पॅकेज $2,000 पॅकेज आपण दितलो ह्या महामारीन जो सरकार आपल्या लोकांक राखता त्या सरकाराक लोक मत दितात हो इंटरनॅशनल कायदो आहा अंजेला मेर्केल तिणें येदो व्हडलो स्टिम्युलस पॅकेज दिलो अजून चालू आहा अमेरिकेक आतां सुरवात जावपाचो आहा ट्रम्प जे दिना आशिल्लो ते ताजे परस वाडून तो $600 दितालो हो $2,000 दिवपाचो आहा सो स्टिम्युलस पॅकेज बिकम्स इम्पॉर्टंट अरे ताणी तुमचे आयकून 8 म्हयने दुकानां बंद दवरली सरकारान सांगलें बंद दवर म्हणून ताणें आपले पोट मारून ते ताणें बाजार बंद दवरलो ताणी तुजें आयकून बंद दवरलें म्हणून तूं ताका हें दिता की तूं आशिल्लोय तुका ताका उखलून काडटा मग सरकाराक मनीसपण आहा काय कितें प्रश्न हो जाता ह्या टायमार जेन्ना प्रोटेक्शन दिवपाक जाय गोंयच्या बाजारकारांक तेन्ना सरकार गोंयच्या बाजारकारांचो घात घेता जेन्ना ताका स्टिम्युलस दिवपाक जाय स्टिम्युलस कसलो ऑन द कॉन्ट्ररी तुमी ताका कितें लीज रेंट कितें आहा तें वेव ऑफ करूंक जाय आशिल्लो सगळे देशभर इवन प्रधानमंत्र्यान वेव ऑफ केल्ले आहा सेंट्रल गव्हर्नमेंट HPA म्हणून जे आहा हाऊस बिल्डिंग अलावन्स हें देंवयलें ताजेर इंट्रस्ट गोंयच्या सरकारान रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्टान काडून उडयलें म्हळ्यार आज अशें जाल्लें आहा की थोडे कॉन्स्टेबलांक बी सॅलरीचे परत चड लोन दिवचो पडटा हें आमी झगडत आहा आमी कोर्टान गेल्ले आहा ताजेर सो अर्थ कितें each and every section of Goan society is being betrayed by this government सगळे बारीक समाज व्हडलो मनीस सगळे गोंयकाराचो घात हो सावंतवाडीचो सरकार घेता आनी हे दिस इज येट अनदर एक्झाम्पल बाजारकार म्हणजे एक इट इज लायक अ कम्युनिटी आमी थंय हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव म्हणून धरप न्ही तें इट्स अ बिजनेस कम्युनिटी ट्रेडिंग कम्युनिटी ही ट्रेडिंग कम्युनिटीचो सरकार आतां घात घेता केन्ना घेता जस्ट वेन द सेकंड स्ट्रेन इज कमिंग अप विश्वजीत राणे सांगता की पयल्यो पार्ट्यो जाल्यो सगळ्यो न्यू इयराक ताचे खातीर स्पायक जावपाची आहा तोच भिवयता हेल्थ मिनिस्टर गोंयाक भिवयता की आतां वाडपाचें आहा म्हणून आनी केसी बी तुमकां दिसता 100चेर टच जावपाक लागले पडते लोक मरूंक लागले अशें सिच्युएशनान जेन्ना तुवें तांकां दिलासा दिवंक जाय तुवें तांकां प्रोटेक्शन दिवंक जाय त्या टायमार तूं ताचेर कायदो हाडटा तांकां काडपाचें आमी रेंट आवट केलें म्हणून रेंट आवट खंयचें रे कितेंय करूंक शकतालो तूं 8 म्हयने ते जगले कशें ताणें विचारलें 8 म्हयन्याक हे जे दुकानदार बंद करून आशिल्ले तांकां तुवें कितें पावयले तुवें पावयले गोड आनी फोव खंय पावयले जिल्हा परिशद इलेक्शन आशिल्लें तेन्नाच फातोर्डा म्हाका सगळे हिंदू दुकानदार बारीक बारीक गाडेकार विचारतात आमचो गोड आनी फोव कशें पावले ना कारण कित्याक मडगांव म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां नाशिल्लीं सो इलेक्शनां आहा तेन्ना गोड आनी फोव पावतात पण ताणें दुकानां बंद केली तेन्ना तूं कितें पावयलें थंय काय पावना ऑन द कॉन्ट्ररी तूं तांची पोट मारता आतां सो हो सरकार घातकी आनी गोंयकाराचो गोंयच्या लोकांचो घात करपी सरकार सो हो गोंयकारवादी सरकार न्ही हो सावंतवाडीचोच सरकार